बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. बोमगच्या इष्टनो तुमकां सुमेस्तांक आमी कर्मेलीत याजक या दिसाचो प्रणाम पटोवन आयच्या दिसाच्या कार्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियाळाक स्वागत म्हणटा. आज प्राचीन काळाच्या दुसऱ्या हप्त्याचो मंगळार. आज आमच्या नियाळाक पयलें वाचप आमी घेवया इसाया प्रवादीच्या पुस्तकांतले वाचप, अध्याय 1 10वी ओळ उपरांत 16 ते 20 पर्यंत. सोदोमाच्या फुडाऱ्यानो, सर्वेस्पराचें उतर आयका. गोमोराच्या लोकांनो, आमच्या देवाचे शिकवणेक कान दिया. तुमकांच दुयान नितळ जाया. तुमचे खोटेपण म्हज्या दोळ्या मुखलें पयस करा. आनीक वायट करी नाकात. बरें करूंक शिका, न्याय नीत सोदा, कश्टतल्यांक आदार दिया, अनाथांक न्याय करून दिया, विधवींचो पक्ष घेवन वाद करा. येया उलोवन पळोवया म्हणटा सर्वेस्पर. तुमची पातकां तांबडी आसल्यारी ती हिमा बरी धवी जातली. ती रक्ता वर्णाची आसल्यारी ती कापसा बरी धवी जातली. हांव सांगता तें आयकूंक तुमी तयार आसात जाल्यार ह्या देशांतल्यो बऱ्यो वस्तू तुमी खावंक पावतल्यात. पूण तुमी इन्कार करून उपराटशात जाल्यार तालवार तुमकां ग्रास येतली. कित्याक सर्वेस्पराच्या तोंडान हें सांगलां. देवाचें उतर हें देवाचे उपकार. भोवनो नी भगिनो, हे वाचप इस्रायल परजा बाबिलोनाच्या बंदडेक वेच्या पयलें बरयल्लें वा देवान दिल्लो संदेश जावन आसा. आता बाबिलोनाच्या बंदडे पयलें हे विशयी देवान इसाया प्रवादे मुखांतर इस्रायल परजेक सांगलें जाल्यार कारण कितें म्हूण तुमी समजूं येता. कितें कारण? केन्ना इस्रायल परजा बंदडेक वेता ताका एक कारण आसा. कसलें कारण? लोक देवाची सताची नितीची वाट सोडून तांच्याच वाटेन समकतालो. देवाक अविरोध जावन चलिल्ल्या वेळार देव कितें करता? तांकां एक वाट दाखोवच्या निबान तांकां सारक्या वाटेक फाटीं हाडच्या कारणाक लागून बंदडेक धाडटा. आनी बंदडेंत आसतना लोकांक थंयसर स्वतंत्र ना, तांचो धर्म पाळूंक अवकाश ना, तांच्या देवाचें आराधन करूंक तांकां संद्राप ना, आनी तांचो देश ना. अशें तांकां मोगाचे जाल्ले हे 3 विशय, देव, धर्म, देवाळ आनी तांचो गांव, हे नातल्या वेळार तांकां तांच्या जिविताची परीक्षा करूंक एक अवकाश मेळटा. आनी थंयसर ते वळखून घेतात की हें आमच्या पातका वरवीं जालां. आमी देवाच्या कुशेक विरोध चलिल्ल्यान आज ह्या रितीच्या शिक्षेक आमी वळख जाल्या. आनी हें चिंता पायिल्ल्या वेळार लोक तांचे पातक रोडटा आनी देव तांकां सुटका दिता आनी फाटीं तांच्या गांवाक तांकां येवंक अवकाश मेळटा. हें इस्रायल परजेच्या चरित्रेंत आमकां पळोवंक मेळचो सामान्य विशय. तर आतां देवान इसाया प्रवादे मुखांतर बाबिलोनाच्या बंदडेक वेच्या पयलें असलो संदेश दिला जाल्यार खंडीत जावन थंयसर अनाचार, अनैतिकता रास करताली
आणि त्या वेळार लोकांक जागोवचे खातीर, लोकांक तांच्या न्हिदेंतले उठोवचे खातीर देवान हो संदेश इजाया प्रभुदे मुखांतर दिल्लो आसा. केन्ना देव जेरुसलेमाच्या लोकांचेर दिश्ट घालता. जेरुसलेम इस्रायलाची राजधानी जावन आसले. ते देखून केन्ना इस्रायल पोरजेचेर एक दिश्ट घालता तेन्ना थंयसर तो कितें पळयता? उपराटपण, रेबेलियसनेस, अनैतिकता, अनीत आणि काळजाचें दारूणपण. रेबेलियसनेस, इनजस्टिस, हार्डनेस ऑफ हार्ट हे थंयच्या लोकांतय देवाक पळोवंक मेळटा. त्या देखून तो आज सांगता पळया, तुमचे खोटेपण म्हज्या दोळ्या मुखले पयस करा, वाईट करिनाकात, न्यायनीत सोदा, कश्टतल्यांक आदार दिया. आणि अशें लोकांचे खोटेपण, तांचे दारूण काळीज पळयल्लो देव तो म्हणटा की येया आमी उलोवन पळोवया, येया आमी उलोवन पळोवया. इंग्लिशांत तेंच सांगचें जाल्यार कम लेट्स सेट थिंग्स रायट. कम लेट अस सेट थिंग्स रायट. येया उलोवन पळोवया. उलोवन पळोवया म्हळ्यार च्या पिवन पट्टांगा उलयल्ले बरे म्हणून अर्थ न्ही. बदलाक येया आनी नितळ जाया, येया आनी भलायकी पाटी घेया, येया आनी सुटका जोडून घेया. कित्या पातका वरवीं भलायकी कुडीची आनी मोतीची आनी आत्म्याची उगडायल्या. पातका वरवीं पातकाचे गुलाम ते जाल्यात आनी पातका वरवीं तांचो संबंध देवातय आनी पेल्यातय मोडला. त्या देखून देव आज येया उलोवन पळोवया म्हणटाना तांकां तो कितें बसयता? भलायकी बसयता, संपूर्णता बसयता, सुटका बसयता. त्या देखून म्हणटा येया उलोवन पळोवया. बोन न्ही भणिनो, देवान येया उलोवन पळोवया म्हणून इजायेच्या कालार मात्र सांगले न्ही. बायबलाच्या सुरवेच्या पानार तावन देव अशेंच म्हणटा आसा मनशा कुळा लागीं, येया उलोवन पळोवया. कम लेट अस सेट थिंग्स रायट. देवान अशें सांगल्लो एक पयलें निदर्शन आसा की आदाम आनी येवेन देवाक अविरोध जावन पातक केल्ल्या वेळार, देवा विरोध ते अविधेय जावन चलल्या वेळार, खंडीत जावन देवान तांकां थंयच सोडयत आसले. तुमी माती खावन वसा म्हणून. म्हाका तुमचे कांयच पडून वचूंक ना. तुमकां हांवें रचल्लें, असल्या एका तोटान तुमकां दवरलें, कांयच तुमकां उणें नातलें, पूण तुमी म्हजें आयकूंक ना. तुमी तुमचीच वाट धरली. त्या देखून तुमी सत्यनाश जावन वसा म्हणून देवान थंयसर सांगयत आसलें. पूण देव कितें करता? आदाम आनी एवेन पातक आदारलेलें कळीत आसुनी तो त्या दिसा येता आनी म्हणटा, आदाम तूं खंय आसाय? आदाम तूं खंय आसाय? ये आमी उलोवन पळोवया. खंय आसाय म्हळ्यार तो खंयच्या जाग्यार आसा म्हूण अर्थ न्ही. बदलाक पातका वरवीं म्हज्या आनी तुज्या मदल्या संबंधान तूं पयस गेलाय. कितून पयस गेलाय? जर तूं जायते पयस गेलाय जाल्यार ये, फाटी ये, आमी उलोवन पळोवया म्हणून तो कितें करता? ताका एक अवकाश दिता ताचें उणेपण वळखून घेवंक. पूण दुरदृष्टवशात कितें जालें म्हळ्यार आदाम पातक वळखूंक तयार जालो ना. ताणें एवेचेर आरोप मांडलो. एवी आपणाची चूक वळखूंक तयार नातली. तिणें सर्पाचेर दूर घालें आनी अशें
देवान येया उलोवन पळोवया, कम लेट सेट थिंग्स राईट म्हणून आपोवणें दिल्लें तांणी तिरस्कार केले. उपरांत जाल्यार देवान मनशाची पाट सोडली की? खंडीत ना, खंडीत ना. देव हे आपोवणें सदांच दिते आसा, सदांच दिते आसा. येया उलोवन पळोवया. आमचे आणि तुझे मदें, तुमचे आणि म्हजे मदें जे कितें पातका वरवीं एक दोरो उबारला, एक पागोर नीट जाला, तो आमी कोसलोवन घालया, तो आमी नाश करया. आमी उलोवन पळोवया आनी जे कितें आमचे मदें सोमाना तें आमी सोम करूंक पळोवया. हांव तुमकां बोगसूंक तयार आसा, हांव तुमकां नितळ करूंक तयार आसा, हांव तुमकां भलायकी पाटी दिवंक अवकाश आसा. भोव निबडीनो, मनशाकुळाची चरित्र्य पळयली जाल्यार हे देवाचें आपोवणें निरंतर जावन आसा. तो केदींकच असलें आपोवणें दिवचें तावन पाटी सराना. आजून जाल्यार, आतां जाल्यार देव इतलेंच सांगते आसा की येया उलोवन पळोवया. तर मुखार भोव निबडीनो, देवा लागीं वचून देवा लागीं उलयचें जाल्यार आमी कांय खंयच्या एका प्रत्येक वेळा खातीर राखून रावचें की? देवा लागीं राजी संधान जावचे खातीर, करिश्मा खातीर मात्र आमी राखून रावचें की? ना ना. तो खंयच्याय वेळार रेडी आसा, खंयच्याय दिसा, खंयच्याय घडये तो उलोवंक तयार आसा. जायते पोटी म्हाका असले मेसेजेस येतात, फादर तुमचे लागीं इल्लें गरजेचें उलोवंक आसलें, तुमी केदळा फ्री आसात, म्हाका तुमचो वेळ सांगा, त्या वेळार हांव तुमचे लागीं उलयतां म्हणून. पण हांगासर देव तसलो एक वेळ दिना. ह्याच वेळार तुमी म्हजे लागीं येवयेत, ह्याच वेळार तुमी म्हजे लागीं उलोवयेत, करेजमान मात्र तुमी जिणी बदलूयेत. ना, येया उलोवन पळोवया. पळोवया म्हळ्यार प्रेझेंट कंटिन्युअस टेन्सर आसा तें. केदाळय आमी ताचे लागीं वचयेत आनी ताचे लागीं उलोवयेत. पळय आमकां भोव निबडीनो, देवाचो मोग कितलो म्हूण हांगासर कळीत जाता. तो एवर रेडी, एवर रेडी. खंयच्याय वेळार वचयेत, अपॉइंटमेंट घेवचें म्हण ना, थंयसर टायमींग ना. तो हर एका घडये राखून आसा, राखून आसा. दुसऱ्यान पळय आमकां भोव निबडीनो, हांगासर तो येया उलोवन पळोवया म्हणटा. त्या देखून राजी संधानाक पयले मेट कोण काडटा? मनीस न्ही, देव. चिंत्या, आता 2 पार्टी मध्ये कांय लोक गलाटो जालो. आता गलाटो जाल्ल्या वेळार स्टेशनाक वचयेत, कोर्टाक वचयेत आनी कोर्टाक गेल्यार कितें जाता म्हूण तुमकां कळीत आसा. न्ही, ताच्या बदला कितें करियेत? उलोवन राजी संधाना मुखांतर समस्या परिहार करियेत. खंडीत जावन समस्या येतातच. आमी कोणी भाग्यवंत न्ही, आमी कोणी आंज पडवे न्ही. आमी समाजांत जियेत आसतना आमी उणेपण आमचे मदें आसा आनी त्या देखून आमचे मदें सोडून घडता. आनी असल्या संदर्भार एक्स्ट्रीम स्टेप घेवच्या बदलाक आमी कितें करियेत? एकामेका उलोवन सुदारचुयेत. पण हांगासर आमी देवा लागीं वचून सांगचे आसले, देवा आमी उलोवन पळोवया म्हणून. पूण हांगासर तसल्याच्या की पयलें देवूच म्हणटा, ये रे, ये गो, आमी उलोवन पळोवया. पळय मुखार भोव निबडीनो, देवाचो मोग. हांगासर देव आमचो रचणार. ताणें आमचे थंय येवच्या की आमी ताचे जंय वचूंक जाय. वैगी
आयच्या वांजलांत तुम्ही पळयलें जाल्यार जेजू म्हणटा जो कोण वर्तो जावंक आशेता ताणे साकोर जायचे. जो कोण आपणाकच कालतो करता ताका देव वर्तो करतलो. आणि जेजून हे म्हणले मात्र न्ही, निमाण्या जेवणा वेळार जेजून करून दाखयलें. तो सकडांचो साकोर जालो. पळया देवाचें कालतेपण. आणि तसलेंच एक निदर्शन आयच्या वाचपात आमकां मेळटा. देवूच म्हणटा ये रे ये गो आमी उलोवन पळोवया. पळय देवाचें कालतेपण. तर देवान असलें आपोवणें दितना आमी तें तिरस्कार करचें न्ही मुगाळ भोवन न्ही बडनो. देव आपोवणें दिता मात्र न्ही, तो खंयच्याय वेळार रेडी आसा उलोवंक. होच्चो वेळ, हिच्च घडी, होच्चो जागो कांय ना. तो सदांच तयार आसा. तर मुगाळ भोवन न्ही बडनो, तो तयार आसतना, तो उलोवंक तयार आसतना आमी हे आपोवणें आदामानी येवेन तिरस्कार केल्ले बरी, या इस्रायल पोरजेन तिरस्कार केल्ले बरी आमी तिरस्कार करचे नाका. बदलाक हर एका दिसा न्हिदोंक बेच्या पयलें आमी त्या दिसाच्या आमी केल्ल्या कामांचेर एक विमर्शो करया. आयचो दीस हांवें कशें करचिलो, देवाक मानचे रितीन करचे लागी वा पेल्या तावन होगलीक जोडचे खातीर. पेलो आज म्हाका पुगारीत पूण फाल्यां म्हाका तो तिरस्कार करीत. आज म्हज्या गळ्याक हार घाल्लो तो, आज म्हाका जेलो घालून सन्मान केल्लो तो, फाल्यां पाटीक सुरी घालना येत म्हूण कितें गॅरंटी. तेंच जर हांवें देव आतावन होगलीक जोडूंक म्हजी कामां केल्यान जाल्यार तो आज एक बरें उतर उलोवन फाल्यां खोटें उतर उलोवन सो दिव न्ही. आज म्हाका वेंगून फाल्यां म्हाका काडून उडोवन सो दिव न्ही. ताचे तावन होगलीक मेळ्ळी जाल्यार ती शाश्वीत. त्या देखून आज हांवें केल्लीं कामां कोणाची होगलीक जोडूंक हांवें केल्यान. कितल्या मापान देवाक म्हज्या कामान हांवें महिमा दिल्या. कितल्या मापान हांवें हेरांक कुमोग करूंक प्रयत्न केला. कितल्या मापान म्हजी तालेंतां आज हांवें वापरल्यान. कितल्या मापान हांवें जोडच्या सांबाळाक पुरतें हांवें काम केलां. पळय अशें जिविताचो विमर्शो करचे मात्र न्ही, आमी खंय तरी मार्क मिस केला गे म्हूण पळयचे. मार्क म्हळ्यार आमी क्रिस्तवांनी ह्याच मापान जियेचे म्हूण आसा न्ही गे. जेजून पवित्र पुस्तकांत आमकां सांगलां आज ह्या वाचपान जाल्यार देवान आमी कशें जियेचे म्हूण सांगलां. तो म्हणटा पळया, वायट करिनाकात, बरें करूंक शिका, विधवींचो पक्ष घेवन वाद करा, अनाथांक न्याय करून दिया, कश्टतल्यांक आदार दिया. पण हांगासरी आमकां एक मार्क दिला आमी कशें जियेचे गे म्हणून. ह्या मार्का तितून आमी पावल्या गी. आतां हाय जंप करतना एक मार्क आसा. तो मार्क आमी लागनासतना, त्या बडयेक लागनासतना आमी जंप करूंक आसा. आनी जंप केलें जाल्यार आनी एक फावटी जंप करतना तो मार्क इल्लो वयर येता. तशेंच पातक म्हळ्यार कितें, त्या मार्काक पावनासतना आसचें. त्या देखून आमी त्या दिसा हॅव वी मिस द मार्क, जे कितें आमकां एक स्टँडर्ड दिला त्या स्टँडर्डा प्रमाणे चल्ल्या गी ना, अशें आमी विमर्शो करूंक जाय. आनी देवा लागीं उलोवंक जाय, जेजू लागीं उलोवंक जाय. कित्याक तोच म्हणटा ये उलोवन पळोवया. आनी अशें आमी हर एका दिसा आमच्या जिविताची परीक्षा केल्ल्या वेळार, विमर्शो केल्ल्या वेळार आमच्या उणेपणाची आमकां एक जाणवाय मेळटा. नाजाल्यार आमी आमचें जिवीत आसा तशेंच जियोन वेता आनी आमी चिंता की जे कितें हांव करता तेंच सारकें म्हूण. पूण आतां विमर्शो करचे मुखांतर जे कितें हांव करता तें निजाकी देवाच्या कुशेक आसागी वा म्हज्याच स्वार्थी कुशेक आसागे म्हूण कळटा. दुसऱ्यान अशें विमर्शो करचे मुखांतर जिणी बदलपाक एक अवकाश मेळटा. मात्र न्ही, जिणी बदलूंक हांव मुखार सरता.
जिवितांत बदलावन हाडटा, जिविताचें रुपांतर करता. म्हज्या जिणेंत हांव थोडी नवेसांवां आदारता आनी अशें कितें जाता, म्हजें जिवीत मानता तशें जाता. तर केदाळा सुरू करचें अशें करूंक ताका वेळ घडी म्हणना. आजच आतांच आमी सुरू करचें. कित्याक देव येया उलोवन पळोवया म्हणून हर एका घडये आमकां आपोवणें दितना सैतान आमच्या कानान कितें सांगता, आज नाका, फाल्यां या, आतां नाका, आतां तूं बिजी आसाय न्हय, मागीर करयेत. आज नाका बा, आज तूं मस्त काम केलाय, आज तुका पुरासाण जाल्या, आज एक्झामिनेशन ऑफ कॉन्शियन्स करचें नाका, आज थोडो वेळ मागड्यान करचो नाका, फाल्यां करयेत. आज तुका पुरासाण जाल्या न्हय, आज मस्त काम केलाय तुवें, फाल्यां करयेत. पळया, अशें सैतान आमकां आज करचें काम फाल्यां करूंक, आतां करचें काम मागीर करूंक, अशें तो आमकां ताळण्यो हाडटा. पूण देव म्हणटा ना, आतांच तुवें येवयेत, आतांच म्हजे लागीं उलोवयेत, हांव तयार आसा. भोव निबडीनो, करिस्माच्या काळार आमी आसा आनी करिस्माच्या काळार आमी चिंतचे आसा, हांवें कितें देवाक करयेत गे म्हणून. जावं पुरो म्हज्या उपासा मुखांतर, जावं पुरो म्हज्या त्यागा मुखांतर, जावं पुरो म्हज्या सॅक्रिफिसा मुखांतर, जावं पुरो म्हज्या मागणे मुखांतर. पूण देव हांगासर केवल हांवें देवाक करचे विशयंत चिंतेना, बदलाक हो करिस्माचो काळ देव म्हाका कितें करते आसा तें एक चिंतूंक अवकाश. करिस्मांत हांवें कितें करयेत म्हणून चिंतचें मात्र न्हय, बदलाक देव म्हाका कितें करते आसा तें एक चिंतूंक अवकाश. आनी देव कितें करते आसा, देव म्हणटा आसा, ये उलोवन पळोवया, ये उलोवन पळोवया. तर मुखार भोव निबडीनो, देवाचें आपोवणें हें आमी स्विकार करया. हर एका दिसा न्हिदोंगेच्या पयलें देवा लागीं उलोवया. आनी तो दीस, तें काम त्या दिसाचें कशें केलां, ताका मानता तशें केलां गे, ताचे तावन होगळीक जोडचे बरें केलां गे, वा आमकांच खुशी आसचे प्रमाणे आमी केलां. देवाचें आपोवणें सदांच आसा, येया उलोवन पळोवया म्हणून. ते आमी तिरस्कार करचे नाका, बदलाक तें आमी स्विकार करया आनी देवा लागीं सदांच संभाशण चलोवंक लजेवचें नाका, आमी मुखार सरया. आनी अशें आमी केल्ले मुखांतर मुखार भोव निबडीनो, देव सांगता पळया, तुमची पातकां रक्ता वर्णाची आसात जाल्यार ती हांव धुवन धवी करतलो. तुमी ह्या देशांतल्यो बऱ्यो वस्तू खावंक पावतेल्यात. जर तुमी म्हजें आपोवणें तिरस्कार करतात, जर तुमी म्हजें उतर पाळिनात जाल्यार तालवार तुमकां ग्रास येतली. हांव ग्रासिना, बगार तालवार तुमकां ग्रास येतली. तुमचे पातकाची शिक्षा तुमीच मागून घेतल्या. त्या देखून जर तुमकां बेसांवां जाय, जर तुमकां ह्या देशाची फळां, मोव आनी दूद वाळचे ह्या गांवाचें बरेंपण तुमकां जाय जाल्यार येया उलोवन पळोवया, येया राजे जावया, नवें जिवीत सुरू कर. तूं तयार आसाय की देवा लागीं उलोवन पळोवंक? भोव निबडीनो, जे कितें आयच्या पयल्या वाचपांत आमकां नियाळूंक मेळ्ळो तो संदेश आयच्या किर्तनांती मुखारून गेला. किर्तनाचो श्लोक असो आसा,
आपली साल समकण सारकी करून घेतल्याक देवाची सोडवणूक हांव दाखयतलो. साल समकण सारकी केल्ल्याक देवाची सोडवण मेळटा. तो म्हणटा तुज्या यज्ञा विशयंत कसलीच सूख हांव लेखिना. तुज्यो होमबल्यो सदांच म्हजे मुखार सडत आसात. पूण ह्या होमबलये वरवीं ह्या यज्ञा वरवीं म्हाका कांय बरेंपण जायना. ही यज्ञा हे होमबलयो म्हजें मन जिखनात. बदलाक तूं ये. तुजी साल समकण सारकी करून घे. तेन्ना देवाची सोडवण तूं देखतलोय. न्हय तुवें भेटोवची बली, तुवें अर्पूचे पयशे, तुवें पेटोवच्यो वाती. बदलाक तुजेंच जिवाचें बलिदान, तुजीच एक बदलली जिणी म्हाका जाय. आनी तेन्ना तुका सोडवण मेळटली. तर मुखार भोवन निबडिनो आमची जिणी सारकी करूंक निचेव करून त्या प्रमाणे जिवंक आदार मागून हे कीर्तन आता आमी मागया. श्लोक. आपली साल समकन सारकी करून घेतल्यांक देवाची सडवण हांव दाखयतलो. आपली साल समकन सारकी करून घेतल्याक देवाची सडवण हांव दाखयतलो. तुज्या यज्ञा विशान कसलीच सूख हांव लेखिना. तुज्यो होमबल्यो सदांच म्हजे मुखार सडत आसात. तरी तुज्या घरांतलो आनी एक पाडो लेगून हांव मागचो ना. तुज्या हिणान ते बकरेय म्हाका नाकात. आपली साल समकन सारकी करून घेतल्याक देवाची सडवण हांव दाखयतलो. म्हज्यो आज्ञा उसारूंक तुका कशें पुटवता. म्हज्या कराराची नियमां तुज्या वंटाचेर कित्याक. तूं म्हज्या दम शिक्षणाची बेपारवा करताय आनी म्हज्या उतराक कान दिनाय. आपली साल समकन सारकी करून घेतल्याक देवाची सडवण हांव दाखयतलो. असलीं तुजीं कर्तुवां आसता हांव वोगो रावलो म्हूण देवी तुजे सारको म्हूण चिंताय वे. जो कोण दिनवासनेचो यज्ञ भेटयता तोच म्हाका सन्मान करता. जो कोण आपणाची साल समकन सारकी करून घेता ताका देवाची सडवण हांव दाखयतलो. आपली साल समकन सारकी करून घेतल्याक देवाची सडवण हांव दाखयतलो. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. देवाचो आशीर्वाद मागून घेयात. सर्वपुतवेदार देव बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालूं. आमेन. भोवमुगच्या इश्टनो, जुनांत आमी युरोपाच्या पवित्र जाग्यांक एक यात्रेक पयण आसा केला. तुमकां कळीत आसा हें जुबलेवाचें वर्स आनी जुबलेवाच्या वर्साक ह्या पवित्र जाग्यांक आमी भेट करची एक विशेष आनी विशिश्ट अनुभव. पवित्र दारा भितरल्यान आमी सरतल्या पाप साहेबाक भेटूंक अवकाश आसतलो. मात्र न्ही प्रागाचें नवेन सुरू जाल्लो प्रागाच्या त्या पुणशेताक आमकां पयण करूंक मेळटलें. फातिमा आनी लुटसाकी आमी वेतल्या. सा पाद्रे पियो, सांत आंतोनो आनी सा फ्रांसीस आसिसी असल्या पवित्र जाग्यांक आमी वेतल्या. त्या देखून ह्या पयणार मेळोवंक केवळ 10 सिटी मात्र बाकी उरल्यात. जे कोण तुमकां ह्या पयणांत आमकां सांगात दिवंक जाय. सुमार 17 दिसांचे पयण हे तुमी म्हाका व्हॉट्सॅपार कळोवचें. म्हजे नंबर आसा 9481263229 9481263229. त्या सांगाता ह्या वर्साची करिस्माची काणीक कित्या खातीर दिवची, कशी धाडची म्हणून मस्त जाणां तुमी मेसेज करून विचारतल्यात. ह्या पोटीची करिस्माची काणीक आमी मालगड्या याजकांच्या भलायके निधीक आमी वापरतल्या. मालगड्या याजकांच्या भलायके निधीक आमी वापरतल्या. याजकांक तांच्या उतर प्रायर खंडीत जावन वखदाची आनी इतर शुश्रूषाची गरज आसा आनी ही आमी तांकां दिवचे ते हे पयशे आमी वापरतल्या. तुमी म्हाका व्हॉट्सॅपार मेसेज केली जाल्यार हांव तुमकां मुखलो विवर दितलो. परत्यान सांगता म्हजें व्हॉट्सॅप नंबर 9481263229 9481263229.
63229. आणि आता आज जे कोण जन्मदिवस आचरण करतात तांचो आम्ही मोगान उडास काटाव. प्रत्येक जावन ब्रदर ऑल्विन डिसोजा, सिस्टर शांती दोगांय कर्मेलीत, एंटनी पिरेरा ऑस्ट्रेलिया तावन, एन्सिला ब्रिट्टो शिरवा आता शार्ज तावन, एनिल एन्शुअल डिसोजा वालेन्शिया मंगलूर तावन, एमिलिया डिसोजा किम्मण्ण उडुपी तावन, जॉस्पिन लियोनार्ड क्रास्ता लोरेट्टो मंगलूर तावन, लिविया डिसोजा कार्कಳ टाउन तावन, रेशॉन डिसोजा फजीर उर्वा तावन, वॉयलेट डिसोजा कटपाडी उडुपी तावन. जन्मदिवस संभ्रमच्या तुमका हॅपी बर्थडे म्हणता. देवाची आशीर्वादा तुमचेर आम्ही मागता. तुमकां समेस्तांक एक अपुरबायसो दीस मागता. हांव फादर स्टीवन पिरेरा कर्मेलीत याजक. म्हजे नंबर आसा 9481263229 9481263229. देव बरें करूं.